तुम्ही उसारची उतरां अर्थपूर्ण आसूंदी दीस वीस भावार्थाची उसारणी हांव शांत आनी समाधानी म्हूण घोशण करतां. लोकांक वा परिस्थितीक म्हाका असंतुश्ट करूंक हांव सोडिना. हांव हर एक कश्टांत रावन वृद्धी जाता, कित्याक देवान म्हाका शांत रावूंक सकत दिल्या. हांव म्हजें जिवीत संतोशान जियोंक विसवण करतां. म्हाका लायिल्ल्या थंय फुलोवन येता आनी देवाच्या आंजांच्या फौजांक म्हजें झूज झुजोवंक सोडटां. हें म्हजें घोशण जावन आसा. दैवीक भलायकेची घोशणा हांव सस्नीक जिवीत जियेतां आनी म्हाका मरणांतावन सुटका मेळ्ळ्या. वायट वाटेक लावंक जायनासलेलें अविनाशिकारी आनी विभाड नातल्लें जिवीत म्हजें जावन आसा. हांव कसल्याच पिडेक वा खोटेपणाक वळख जायना, कित्याक स्पिरिताचें जिवीत म्हजे थंय काम करता. दैविकता म्हजे थंय काम करता आनी हांव हर एक पिडेक आनी उणेपणाक सलभयतां. आमेन. हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा. हांव घटायेन भरलां. हांव भलायकेवंत आसां. हांव आशिर्वादांनी भरलां. हांव ग्रेस्त जावन आसां. हांव सत्यवंत. हांव माखलोलो. हांव स्वातंत्र्य. हांव देवाच्या मोगाचो. हांव देवाच्या आनी मनशाकुळाच्या आदारान आसां. हांव कितें पळयचें तें उलयतां, कितें पळयतां तें न्हय. हांव मोलादीक बी जावन आसां. म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायलां. हांव देवाच्या आंगणांत वाडलेल्या तळट्या मडाबरी अभिवृद्ध जालां. हांव ऐन वेळार बरें फळ दितां. हांव देवा थंय समृद्ध आसां आनी म्हज्या म्हातारे प्रायेरी हांव समृद्ध आनी फळादीक आसतलों. म्हजीं पानां सुकची नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर काम सफळ जाता. जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हजे खातीर काम करतात. हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसांव जोडून घेतल्यान. हांव आत्मो जावन आसां. म्हज्या आत्म्यान मौन आसा. म्हजो आत्मो आनी मौन एका कुडींत जियेतात. म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मौन आयकता, कान घेता आनी म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता. जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां. देवाचें जिवीत म्हजे जिणयेंत सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता. म्हज्या कुडीच्या हर एक सांद्यांक हांव जिवीत उलयतां. हांव म्हज्या मनाक क्रिस्ताच्या मनाबरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरां प्रकार होंदून वचूंक आज्ञा दितां. म्हज्या संदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां. म्हज्या स्नायूंक आनी गांठींक बोळ उलयतां. म्हज्या काळजाक चेतन उलयतां. हांव म्हज्या पोपिसाक आनी स्नायूंक क्रमांतलें वारें भितर रिगून केल्ली वेवस्था सांबाळून व्हरूंक आनी जोगते प्रसार प्रमाण उलयतां. म्हज्या किडनींक, पोपिसांक आनी स्वादुपिंडा वयर परिपूर्णता उलयतां. म्हज्या हर एका रक्तकणांत जिवीत आसा. म्हजीं हाडां, संद आनी शिरो आयोजीत घट आनी थीर आसात. म्हजे हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात. म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात. म्हजे कान बरें आयकतात. म्हजी कात कोमल भलायकेवंत आसा, नव्या जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबये बरी. म्हजे केंसाचे ग्रंथी घटमूट आसात. हांव म्हज्या केंसांक जाग्यार रावूंक फुरमायतां आनी खंय वाडवळ गरज आसा थंय ग्रंथ्यांक वाडवळ उलयतां. म्हजे दांत, निज्जो, निज्जेची हाडां आनी शिरो आनी रक्तसंचलन सगळे भलायकेवंत घट आनी उत्तम आसा. म्हजे सर, जीवरोस आनी रासायनीक शिरो दुसरे सुवातेक व्हरचे साधन सगळे एकामेका उत्तम एकवटान आसात आनी ताचें हर एक कार्य जोगते कार्यरुपाक हाडटात. म्हजी जिरवणेची वेवस्था हांवें सेविल्लें सगळें खाण जिरवून घेता, आपणायता आनी जिरयता आनी त्याज्य उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता. हांव सर तरांच्यो वायट संवयो, सोरो, सिगरेट, ड्रग्स, लेखावर्ते खावचे, तंत्रज्ञान, माध्यम, आळसाय, खोबरो न्हिदोवन पडचें ह्या सर्वांक क्रिस्ताच्या विधेयपणांत हांव बांदून हाडटां, कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसां. देवान रचयल्लें हर एक म्हजें जिवीत आनी भलायकी जावन आसा. तशें जाल्ल्यान खाणान, धुळीन आनी मनजती निमती जावची खंयची आलाजीक म्हजे वयर अधिकार ना. देवान सगळ्या पृथ्वीचेर राजवट चलोवंक म्हाका अधिकार दिला. म्हजे पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मापान वीर्यखाण उत्पादन आनी पुंजवणी करता आनी ताची संचार सकत भलायकेचें जावन आसा. म्हजे पुनरुत्पादक वेवस्था वेळार तांतयेचें जीवखाण उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्मा म्हणसर पोशण आनी रक्षण दिता.
म्हजे कुडीचे हर एक अंग देवाच्या आकाराप्रमाणे काम करतात आणि जेजूच्या नांवान हांवें म्हज्या कुडींत कसलेंच अव्यवस्था आनी अपंगताय ना करता म्हज्या कुडीच्या हर एक जीव कशांत उत्पत्ती जावची वीस सकत आनी रासायनीक प्रक्रिया सामरस्य आनी समतोलनांत रावूंक आनी पाड जीव कोश जीण जावंक आज्ञा दिता म्हजे सगळे मनुश्य कुडी शास्तीर आनी जैवीक संगती क्रिस्त जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जाल्यात. हालेलुया आमेन. देव बाप म्हजो मोग करता म्हाका कळीत आसा म्हाका कळीत आसा. देव पूत म्हजो मोग करता म्हाका कळीत आसा म्हाका कळीत आसा. देव स्पिरीट म्हजो मोग करता म्हाका कळीत आसा म्हाका कळीत आसा. शालोम.